उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप 16. आब्रामाचे पोतिनेन सारायन ताका एक पूण भुरगें दिवंक नासलें, पूण आगार नांवाची एक इजिप्तकान दाशी तांगेर आसली. सारायन आब्रामाक म्हणलें, आतां आयक, सर्वेस्परान म्हज्या कुसव्याक फळ दिवंक ना म्हणटच तूं म्हजे दाशेशी वच. तिचे वरवीं घडये म्हाका भुरगें मेळत. सारायन सांगलोलें तें आब्रामान मानून घेतलें. हे भाशेन आब्रामान कानानच्या देसांत 10 वर्सां वस्ती केल्या उपरांत सारायन आगाराक आपले इजिप्तकान दाशेक घेतली आनी आपल्या पोती आब्रामाक ताची बायल कशी दिली. म्हणटच तो तिचेशी गेलो आनी ती गर्भेस्त जाली. आनी आपूण गर्भेस्त जाल्या म्हूण तिका गमल्या उपरांत ती आपले दोनीनीक किकोत करूंक लागली. सारायन आब्रामाक म्हणलें, म्हाका केल्लो हो अपमान तुका बुजूं. हांवेनूच म्हजे दाशेक तुजेशी धाडलोली, पूण आतां आपूण गर्भेस्त जाल्या म्हूण तिका गमला आनी देखून ती म्हाका किकोत करता. तुजे आनी म्हजे भितर सर्वेस्पर जोडटी करूं. आब्रामान सारायक म्हणलें, बरें तर, तुजी दाशी तुज्या हातांत आसा. तुका बरें दिसता तें तिका कर. साराय तिका इतले त्रास दिवंक लागली की ती तिचे सोडशिल्ली पळून गेली. शुराचे वाटेर अरण्यात एक जोर आसली. हे जोरीशी सर्वेस्पराच्या दुताक ती मेळ्ळी. ताणें तिका म्हणलें, आगार, सारायचे दाशे, खूंय तावन आयल्याय आनी खूंय वेताय? तिणें जबाब दिलो, हांव म्हजे दोनीनी साराय सोडशिल्ली पळून वेतां. सर्वेस्पराच्या दुतान तिका म्हणलें, परतून तुजे दोनीनीशी वच आनी तिच्या हाताखाल राव. आनी सर्वेस्पराच्या दुतान तिका आनीक सांगलें, हांव तुजी सोसत इतली वाडयतलो की ती मेजूंक जावची ना. उपरांत दुतान तिका म्हणलें, आतां तूं गर्भेस्त आसाय आनी एका पुताक जल्म दितली आनी इश्मायल म्हूण तूं ताका नांव दवरतली, कित्याक सर्वेस्परान तुजी खोत पळयल्या. रान गाडवा सारको मनीस तो जातलो. ताचे हात सगल्यांचेर विरुद्ध आनी सगल्यांचे हात ताचेर विरुद्ध आसतले. आनी सगळे आपल्या भावां उजेर तो आपलो तंबू ताणटलो. आगारान आपणाच भितर म्हणलें, हांवें तर दोनयाक पळयलां आनी ताची खबर सांगूक अजुनूय जिवी आसा. ह्या पासत ताचे कडेन उलयतल्या दोनयाक ताणें नांव दिलें, पळयतलो देव. आनी ह्याच खातीर कादेश आनी बेरेद हांचे मदें एक बांय आसा. तिका लोक जियेता तो म्हाका देखता ताची बांय हें नांव दिता. आगारान आब्रामाक एक पूत दिलो आनी आगाराक जल्मल्ल्या पुताक आब्रामान इश्मायल म्हूण नांव दवरलें. आगारान इस्मायलाक जल्म दिलो तेन्ना आब्रामाक 86 वर्सां आसलीं.